सगळे गोयकारांनी कालचो जो इन्सिडेंट झाला जे ब्रिजाचेर फूल स्टॉल घातलेले त्या रेफ्रिजरेटर कनेक्शन दिले जावं सगळे स्नॅक्स जावं टी हे एन्टायर सेल जाताले ब्रिजाचेर जुवारी जो नवो ब्रीज आसा फाल्यां तेजें इनॉग्रेशन आसा सो जशें आमी सांगलां आनी जेन्ना प्रेस वचून येयल्ले प्रेसांनी पळयल्लें आसा आमी ती आयज फॉर्मल कंप्लेन केल्ली आसा हो राजू मोरिया म्हणून तेजेर फॉर्मल कंप्लेन केल्ली आसा आनी ते बाकीचे तेजे वांगडा आसले तेंकांय इन्क्लूड केल्या तेंची नांव आमकां खबर ना पूण आमी ती एड केल्ली आसा आनी एकटो तेजे वांगडा तेजो हें आसा तेजें नांव इन्क्लूड केलां भावालो चलो आसा तेजें नांव इन्क्लूड केल्लें आसा आनी तेजेर आमी क्लियर कट मेन्शन केला पुलिसांक की तेजेर एफ आय आर जावची म्हणून कारण विथावट जो पब्लीक प्रॉपर्टी विथावट एनी परमिशन पब्लीक प्रॉपर्टीचेर थंय आपणाचो स्टॉल मांडला आनी तेय मेन्शन केला की जो प्रोजेक्ट मॅनेजर आसा डी बी एल